3 दीस जाले म्हादय अभयारण्याच्या वाठार पेट्टात. साठरेचो उजो केरी सुर्ला चरावणे दोंगरार. मुख्यमंत्र्याच्या रानामंत्र्याक बोट. रानामंत्री म्हणटात DCF आसात, नौदळाक सांगलां. प्रत्येक फार्मसीत जनऔषधी कावंटरांची सक्ती. फुडल्या 48 वरांत अधिसुचोवणी. आरोग्य मंत्री मुख्यमंत्री म्हणटात सरकारी हॉस्पिटलांनी जीएमसींतूय जेनेरीक वखदांचो कावंटर. बोंडला अभयारण्यात वाग हाडचे ना, वागाची थंय सारकी वेवस्था जावंक शकना. रानामंत्री विश्वजीत उलयलो. सांग्यार वा नेत्रावळी अभयारण्यात टायगर पार्काचें शिनार. देशभरांतल्या कोर्टांनी 4,90,00,000 केशी पेंडींग. ई कोर्ट प्रकल्पाचो तिसरो पावडो चालीक. सगळीं कोर्टां पुराय पेपरलेस करपाचें टार्गेट. केंद्रीय कायदो मंत्री किरण रिजिजू उलयलो. नुवें बेकायदेशीर बायक रेसीचे केशींत मायना कुडतरे पोलिसांनी 2 जाणांक उखल्ले. दवर्लेचो आदर्श गोडकर आनी केपेंचो अरफात शेख. रेसीचो व्हिडिओ सोशल मिडियार व्हायरल. पावसा आदीं कला अकादमी फूल फ्लॅज उक्ती. मंत्री गोविंद म्हणटात थोडे कोर्टांत गेल्ल्यान कामाक कळाव. म्हापशेंच्या रवींद्र भवनाक कोचेली कोबुंदादीच्या जाग्याची पळोवणी. सोनसड्यार 98% लिगसी वेस्टाचो विलो लावपाचें काम जालां. फुडल्या सप्तकांत पुराय सगलो सोनसडो वर्सा भितर क्लियर जातलो. प्रतिवादी कॉन्ट्रॅक्टराची हायकोर्टाक जाप. गोंयची संस्कृती दाखोवपी शिगमो फुडले पिळगे मेरेन पावंक जाय. सगल्या गोंयकारांनी शिगम्यांत जावचे वांटेकार. मंत्री गोविंदाचो उलो. माळशेच्या नमनान शिगमो सुरू. स्मार्ट सिटीची चालू कामां तडीक लावन 31 मार्च टार्गेट. सगळीं कामां एकदांच केल्यार परत रस्ते फोडपाची गरज ना. बाबूश म्हणटा G20 delegate भितरल्या रस्त्यान येवचे ना, थंयची कामां चालूच. आमच्या सारक्या गरिबांक फुडें काडपी कोण ना कोण आसल्यार बाकीचीय फुडें सरतली. राष्ट्रीय पुरस्कारांत पंचायतीचो हातभार. विजेती पिसुर्लेची रसिका प्रुडंटा कडेन उलयली.